एज इट इज समगल मन अपवित्र अशुद्ध असेल निमित्त हे लौकिक लोकांना बटू मिक्स सॅलरी आणि फर्दर म्हणटाने अशुद्ध अपवित्र जाता म्हण आध्यात्मिक प्रपंच म्हळ्यार मार्गांत कोण चलता आसता ताका म्हणटात आमी थंय वचनाका हांगा वचना म्हळ्यार मनुष्यनाक हें तर न्हय कित्याक तुमी प्युरिटी म्हणटा न्ही शुद्धत्वता आसता आनी अशुद्ध लोकां मदीं खंय जाता म्हळ्यार तुमगेली ती बुद्धी सुद्दां शुद्ध जाता आतां तुमकां अनुभव आयला आतां तुमी देवस्थान म्हणून फंक्शन थंय गेले हांगा गेले पळयलें तुमी कसलो इफेक्ट म्हणून मायंड कॉन्सन्ट्रेशन मेळना आनी पुरा 1 मिनटाचे खंय तरी एक आरती वेळ नमस्कार हें केलो मागीर पुराय हेंच उरलें म्हण आज कितें जालें दिवसभर तुमी खंयचे विचार करता तेंच आमगेल्या मनां उरता आतां प्रपंच लोक कसो करता बरें प्रपंचाचें उलयता तांणी म्हण तुमी तांकां कितें वन ऑफ देम तुमी आनीक एड जाता हें आध्यात्मीक सर्कल खंय जाता म्हण तांणी तें उलय उणी जाता हें उलय जास्त जाता म्हण स्लोली संस्कार आमगेले बिल्डअप जातात खंयचे आध्यात्मीक संस्कार बिल्डअप जाता सो ताजें काम म्हणचें हें अपवित्र म्हळ्यार प्रपंचांत म्हळ्यार प्रापंचीक जिवनांत पुरा अशींच भरिल्लें आसा आनी थंय जास्त तुमी कॉन्टेक्ट दवरनाकाचें म्हण सो तें मन आमी खंय डायवर्ट करपाक म्हळ्यार परमात्मा कडेन भगवंता कडेन की देवा कडेन आनी तें खंय जाता म्हळ्यार सत्संगांत जाता तें आनी खंय जायना तें आतां आमी हांगा इतलें पुराय 1 तास 1.5 तास उलयतात खंय येता प्रापंचिकांचे विशय येना थंय बरें इन कॉन्ट्रास्ट थंय वचत तुमी थंय 1 मिनट उरलें जाली रिमेनींग परत हेंच उलोवचें हांगा इतलें डिफरन्स जाता सो तें प्रापंचिकांतल्यान तुमी मन डायवर्ट करून घेवन परमात्मांत लीन जावंक आतां हांगा पळय ज्ञानयोग चालू आसता तुमी आयकत आसाची मागीर आमकां खंय स्तोत्रां परत म्हणटाची 1-1.5 तास की संख्यान तो वता खंय वचना आतां 1.5 तास आमी कसलें आनी ती यूज करताची ते स्ट्रॉंग संस्कार भितर बिल्डअप जाता खंयच आमी सत्संग बसना जाल्यार तो 1.5 तास खंय वता आशिल्लो आमगेलो एक आळस की न्हीद की खावचें पिवचें असं पुरा गॉसिपींग म्हणटा तांचो वता आशिल्लो आजी परमात्म्यान आमी इतलें प्रार्थना करचें कशें लायक म्हळ्यार हें पुरा तो सृश्टी करता सृश्टी पालन आनी नाश करतलो तें आमगेलें जायना देवान केलें करचें येता की पळय ना आनी आमगेलें कसो जाता की म्हळ्यार ताणें कसो केलें तें उपयोग करचें तितलेंच देवान कसो केलें न्ही तो उपयोग मात आमी करता आसताची आमगेलें श्रेश्ठ करचें जायना आतां आमगेलें केन्ना जाता ताणें ती कॅपेसिटी दिल्या मात्र ताका अनुग्रह आसल्यार जाता आतां एक करून म्हणटा तूं कर रे म्हणून एक्चुअली तागेलें जायना ताणें केलें म्हणून आतां घडचें तें परत येता पळय कोण तो चांडल आसलो ताका वेद कसो कळना जाल्यार म्हणटा तूं म्हणटा रे म्हणून तें हांणी दिलें म्हणून जाता ताका तागेल्या बुद्दीन जायना तें तशेंच आमी पुरा करचें कशें म्हळ्यार देवान आमकां एक सांगलें म्हणून देव आमकां उपयोग करता उपयोग कसो करता म्हळ्यार ताणें कसो क्रिएट केलें पळय ताजो उपयोग करा म्हणून जाल्यार आज आमी कसो करता की म्हळ्यार म्हालगड्याले मनाचे विरुद्ध गुरूला विरुद्ध देवान कसो सांगलें ताजे विरुद्ध मना येयली तशी परत करता आसताची हें मना येयली तशी कोणाचेर एकलो आयकूं का कोणाक आयकना केन्ना पयलीं परत तशें स्वभाव आशिल्ले घरांत परत थंय कॉन्फ्लिक्ट हजबंड एंड वायफ आवसले समना गुरांनी तें बट सुटलें थंय समना स्वामीले समना म्हळ्यार समथींग इज रॉंग सो आमी मनशान आयज खंय करता म्हळ्यार आपणें जाय जाल्यार तशें वर्तन करचें न्हय आनी सर्वभूतात्मक तो परमात्मा भितर बसून पळयता आसता म्हणून कल्पना तुमी करता खंयची कल्पना तुका तो देव भितर आसा आनी आमी कसो कसो पळय एवरी एक्शन तो पळयता आसा एवरी विचार तो पळयता सो जाता तितलें तुमी तुमगेलो विचार प्युरिफाय करा खंय मायंड प्युरिफाय जाता हार्ट प्युरिफाय देव थंय येता तो भितर बसला खंय भितर आसतो बट हीज न विटनेस फॉर एवरीथींग तसो करून जाता ताका परगूत आसा जाल्यार ताका गोतस म्हण आमकां गोत ना
म्हणून आमी कसं करताचे हांगा पासून कसं एक करून घेवन चवता बट ताणें रेकॉर्ड केलें म्हण तांकां कळना तुदाच घेतलें देवाक्यांत वयर देवचा काम साध्य ना तो भितर बसयलो देव वता म्हण तशें म्हण हांव म्हणचें खंयचो मनीस एक सत्य आसा आचार विचारान तो ताका भिव का म्हणना आनी म्हणटा पळय एक्सपेरिमेंट विथ दॅट ट्रूथ म्हूण तशें हांव पळयलें ते आमी खंय गेले तुगे जिखून आयज कसो लागलो खंयचे व्हड परिस्थिती हांव सेटबॅक आसता मनशाक तो त्रास येता जाल्यार ही शूड बी फर म्हण आजी मनुश्य जल्म मेळ्ळा आमकां देवान आनी देव कसं करता म्हळ्यार हें पुरा तुमी शिकून ज्ञान घेवन लोकां खातीर काम करा म्हूण आमगेले खातीर काम करतलो मस्त आसाचे 100% आमगेले खातीर काम करतलेच तो तेगेले चेडूं तेगेले बायल तेगेले भाव तेगेले जाती आतां पळय समाजीक मात त्या लेवलच तें आमी समाजीक मात म्हणून बांदता पळय तें पळय त्या लेवलच म्हळ्यार तुमी त्या लेवलार स्टॅग्नेशन तें आनी उदारी कोण आसा पळय ताका संबंद कुटुंबाची तेंच घर ताका तेंच समाज ताका आनी पर्टिक्युलर ताका ब्रँड ना ताका सो सर्वां खातीर आमी काम करतात आनी तुमी हांगेले आयकलां आसलें पुंडलिकाक्ष तेगेलें तें बघ आसा युगे 28 विटेवरे तो कसो म्हणटा सेवा कर्म कोण करता पळय कार्य तेन्ना तो 28 युगार पळय देवताक सोडून वचना 28 युग ताका सोडून वचना देव म्हण हाजें महत्व पळयात तुमी सेवा कितली दिल्या म्हणून ताजे खातीर आमी एवरी ऑपॉर्च्युनिटी वी गेट न्हय आमी हांगा आयले एवरी मिनीट हांगा आमी ते सेवान तूं हें करता तें सोडून घेवन हांगे वरें मेळालो कळ्ळें दुसरें खंय उलयता बसलो आनी कसं उलयता बसलो आनी विचार आज कसं जालें म्हळ्यार सुमार कडल्यान पळय हे भट्टच भ्रश्ट जाल्ले आसात सुमार कडल्यान हांवें पळयलें डबल कसलेंय करनाचे ताका कसं कितें 8 तास कि 6 तास ड्युटी दिल्ली आसा एक पठन करचें सूक्त म्हणटा कसलें म्हणनात पूण एक मनशाक तागेले घराचे ताका गोत भटाक गोतुरता आतां एक उदाहरण घेया बामणके बायल तिगेले घरात गोतुरना भटाक जास्त गोतुरता म्हळ्यार ताणें तागेले विचारचें हागेले विचारचें क्रॉस चॅक करचें ही असल वृत्ती हाजेन कसलें आमकां प्राप्त जायना सद्या आमकां भगवंताली प्रज्ञ ना म्हण हें पळय आमगेलें चल्लें तें प्रज्ञ कॉन्शियसनेस जर आसल्यार तें आमकां अशें पुरा जायनाशिल्लें हे संत लोकांक कशें म्हळ्यार देव कशें प्राप्त जालें म्हळ्यार ताणें एक ते सेवा कर्म भक्तींत निरत जाल्यार आनी खंय पळयनाशिल्लें ताणें आतां उदाहरण दिलें संत तुकाराम तो प्रेमान भजन करता आशिल्लें खंय आतां आमी भजन करच्याक दाखोवच्याक ताणें करच्या फरक आसा तो भजन करता तो तांचो नील जाल्लो आसा सरीत आसा आनी अशें खंय कितले वेळार तो हरी राबलो तें कितें पळयनाशिल्लें खंय ताका पांडुरंगान थंय राबता पळयना ताका तो प्रेमान तें भजन म्हणटा आसता ताका उलयता आसता तो ताका देव नाका म्हळ्यार त्या अर्थान न्ही ताका जाय म्हळ्यार तें प्रियच जाय सद्या आमकां मनशाक कितें तागेलें प्रेम आसा पळय तें दॅट्स इम्पॉर्टंट एज इट इज फिजीक इज नॉट इम्पॉर्टंट तागेलें एक अनुकंप आसा पळय सिंपती की तागेलें एक बरें जावका चांगलें जावका असलें एक एटिट्यूड आमी पुरा डेवलप करता जाल्यार आमी पुरा मातशें लागले प्रपंचान तो आमगेलें म्हणून कसलें ना आतां तुमी सांगा आमगेलें म्हणून कसलें नासता तुमी आतां घरांत राबले ते जाग कोणाले आशिल्ले पयलीं कोणाले की घेतला पळय की न्ही ताजे पयलीं ताणें कोणाले की घेतलो आतां मुखार तुमगेले वच म्हूण कळना आतां सपोजींग परत चेडूं अमेरिका गेलें हें गेलें परत हांगा ते विकून वताचे सांगता म्हाका कसलें नासता म्हळ्यार वास्तवीक आमगेलें कसलें नास पळय आमगेलें न्ही म्हूण आमकां एटॅचमेंट उरना कसं येता वता हांव मातसो एग्जांपल दिलें आमगेले आतां पयशे येता न्ही आसा पगार आसा कसो येता रेंटल इनकम कसो आसा हें तुमगेलें उरता ना काल नाशिल्लें आयज आयलें तांच्यान सोर्स ऑफ इनकम प्रॉफीट की कसं की मागीर हें विनियोग जाता म्हळ्यार आमगेलें म्हणून कसलें उरना इन्क्लुडींग दीस बॉडी हें बॉडी तुमगेलें की न्ही म्हणून म्हणटा आमी स्वतंत्र कोणूय न्ही सो पुरा खेळयतलो तो आसा तो दिता तो खर्च दिता रिसोर्स दिता हें परत दिता ताका इच्छा प्रमाणे आमी काम करता
ಪೂರ ದೇವಾಲಯ ದೇಣಿಗೆ ಪೂರ ತಗೆಲ್ ಶಿವಕ ಚಲೇನ ಪೂರ ತಾಣೆ दिले तगेल कचेऱ्याची असले ॲटिट्यूड कसले काया मन टायम आसता कसं पुरा इट शूड बी युटिलायज फॉलिंग जाका म्हणटा ती दोन प्रकार हांगा लॉ आसता ताका शासन म्हणटात एक म्हळ्यार बाह्य जालें आनी एक म्हणटा ती आत्मशासन म्हणटा ती खंयचें तें सोल कसं सांगता पळय तें कायद्यांत खंयच्या बुकांत ना आतां कोर्टाक गेल्यार तुमगेलें आत्मशासन चलना तें चलता तांगेलें तें कसं फ्रेम केलें पळय तें चलता आमकां बाह्य शासन आवश्यकता ना एक्सटर्नल लॉ नाका आमकां इंटरनल लॉ आतां तुमी करेक्ट करता म्हूण मातसो दिसता की ना दिसता न्ही भितर बशिल्लें आत्मशासन करता न्ही डू दीस डोंट डू दीस म्हूण आनी यू लिसन टू इट कायदो कसो नासता तो आमकां आवश्यकता ना सो तुमी केन्ना कसं करता कळ्ळें लिसन टू द इनर वॉयस म्हणजे आत्मा लिसन टू द इनर वॉयस आनी ते इनर वॉयस आसा पळय तुमी मुखार गेले नंतर केन्ना रॉंग डायरेक्शनाक व्हरना ते तुमकां करेक्ट विचार दिता हें करची चूक म्हणून प्रज्ञा येता मिस जावं न्ही म्हणून तें कळटा तुमकां सो केन्ना तुमी कसं करता म्हळ्यार थोडे वेळ कॉन्सन्ट्रेशन करून मुखारी एक मन कसं सांगता पळय तेंचे तुमी आयकुका हांवें मस्त व्हडलो विचार केला फस्ट टायम कसं मन येता पळय तें करेक्ट आसता मागीर मागीर कशें जाता भितर विचार येता थंय गेल्यार कशें जाता की हागेले बघें तें सेकंड विचार परीक्षा घेवन जातलें अभ्यास हें पळय मागीर येता फस्ट विचार वचका म्हूण येता ना पयलीं सेकंड विचार कसो करता रिवर्स घेता पडटा सो तुमी फस्ट गेल्यार म्हळ्यार फस्ट विचार मुखारी वचका सो आमगेले आचार विचाराक आमगेले आशिल्लो परमात्माची आमगेले भितरच परमात्माची तोची विटनस म्हण आमकां ती पद नेवका आनी कोणा भायर कोणा सांगता म्हण आमी केन्ना म्हणटा पळय हांव केलें म्हाका गोतस म्हूण म्हाका कोणा सर्टिफिकेट नाका आमगेले भितर आशिल्लें म्हाका सांगता की तूं करेक्ट करता आसा म्हणून पुरो आनी भायर भितर बशिल्ल्याक प्लीज करचें भारी सुलभ आसा भायर लोक प्लीज करचें जायना बेस्ट पडलें जाता कसं ना कसं एक नांव दवरता जाल्यार भितर बशिल्लो केन्ना नांव दवरना पुता तूं मातशें करेक्ट करता आसा म्हणून सो ऑलवेज यू वॉट यू शूड डू भितर बशिल्लो कोण परमात्मा आसा पळय ते आत्मरुपारी तो हें पुरा आमगेलो आचार विचार परत नोट करता ही प्रज्ञा आमगे लागीं येवका सो आजी प्रपंचान जल्म आयले आमी तें जिवन करच्याक आमकां फिलॉसॉफी जाय तत्वज्ञान म्हणटात खंय जाय आमकां जिवन करपाक जाय तत्वज्ञान म्हूण आजी तुमी पुरो ज्ञान मार्गार आसात कशें करता कशें करना म्हूण पुरो हें तत्वज्ञान सांगता आनी कृष्णान भगवद्गीता म्हळें तें ज्ञान तुमी गुरुमुखांतर घेवका म्हूण कोणाला घेवका तें तत्वज्ञान तुमी कोणाला घेवका म्हळ्यार गुरुमुखांतर घेवका आनी गुरूक तुमी बायपास खंय करच्याक येना हें आमी सर्वान लक्षांत दवरता कित्याक तो तागेलो रिप्रेजेंटेटीव आसा आनी तो म्हणटा की शिवाले वच वाट पुरा हरीले वच वाट पुरा गुरुमुखांतर आसता आतां ताणेंच अपॉयंट केल्लें गुरूक तो कशें एक्सेप्ट करनाशें उरता ताणें गुरू अपॉयंट केलें की तो हांकां टेस्ट कर मागीर पेटय तुमी करना म्हळ्यार तो आयकना आनी थंय भजन पुरो खाली भजन मात्र न्हय हरी मुनी धरे गुरू मुनी धरे आसा पळय तें करेक्ट आसा 100% करेक्ट आनी आमी एक्सपिरियन्स केलें गुरून जर कोण म्हणलें तुमकां कसलें लगाट मारता कसलें जायना तें मिरून वचचें ना तुमकां तें क्रॉस करच्याक तुमगे लागीं येना सो आमकां हें तत्वज्ञान कसलें जावं कोण मरच्याक न्हय ज्ञान कसलें जाय जिवन तुटचें जावका आनी तें ज्ञान कोणाला घेवका म्हळ्यार आमी ते गुरू लागीं प्राप्त करून घेवका तो गुरू म्हळ्यार तो गॉड्स ऑथोरायज रिप्रेजेंटेटीव म्हणटाले डेप्युटेड बाय गॉड सो ताजे खातीर आमकां अनेक मार्ग दाखयल्ले आसा योग मार्ग तो मार्ग भक्ती योग कर्म मार्ग सांख्य योग हें पुरो म्हणटात तातूंत थोडे आमी पुरो करता बसका म्हणना तातूंत एक प्राणायाम एक पार्ट येता तातूंत थोडे वेळ करता आमी अभ्यास करता हें प्राणायाम केवळ दैहीक एक्सरसायज न्हय तें एक्चुअल योग म्हळ्यार दबाले मेळचें आनी प्राणायामान खंय जाता म्हळ्यार तुमकां तें मायंड कंट्रोल येता पळयलें आसतलें तुमी प्राणायाम करतना लक्ष खंय वचूंक ना पूण हाजेर वचून अंग वचून अशें घेवचें केलें न्ही तुमकां
केन्ना लक्ष खंय वता आनी कितें वता म्हूण प्राणायामात मस्त यूज आसा. एक म्हळ्यार मायंड खंय वता, हाजेर लक्ष वता, हें खंय चुकता. सो देटफॉर हे प्राणायाम थोडा आमी अभ्यास करता. ताच्यान खंय जाता म्हळ्यार बाह्य वचत मन आसा पळय तें हें इंटरनली हांगा ओडटा आनी होगोर होगोर तें कशें जाता म्हळ्यार मागीर ते चित्तवृत्ती म्हणटा भायर वतना. ती वृत्ती परत खंय जाता इंटरनली कॉन्सन्ट्रेट जाता. हाजें एक दुर्दैव म्हळ्यार दुर्भाग्य कशें सांगचें म्हळ्यार इतले परां संत साधू लोक पळय येवन गेले, गुरू लोक जिवंत आसतना महत्व कोणाक कळना तांकां. ते साधू संत म्हूण न्ही, इवन आमी घरांत फॅमिली रिलेशन घेया, माय आनी सून आसतना झगडीं जाता. केन्ना माय ना तेन्ना सुनेक कळटा मायेचो इम्पॉर्टन्स कसो म्हूण. प्रत्येक सिस्टम तशी ती. आतां घोव आनी बायल आसा ती बामण बायल, कितके वेळ घरांत डिस्प्यूट जाता. कोणें तरी एक एक्सपायर जर जाल्यार इम्पॉर्टन्स कळटा. सो ताजे खातीर आमी कशें करता काय म्हळ्यार खंयचे एक मनुश्य आसा, व्यक्ती आसा, आदर्श व्यक्ती, फुडलो ताजो उपयोग घेवं का. दिवस कोणाक लाभना. संत गुरू परंपरेंत लोक घेतल्यार ज्ञानेश्वर, नामदेव पुरा, नामांकित तुकाराम हे पुरा. तेन्ना आशिल्ले तेन्ना लोकांनी मस्त उपयोग घेतिल्लो ना खंय. हें न्ही, अतिशयोक्त न्ही, रियालिटी. ज्ञानेश्वर आसतना पुरो आपूच 500 लोक बसले देखले ज्ञानेश्वर आयकुपाक. आजी ज्ञानेश्वरी हजारागटले लोक, लक्षगटले लोक तो ना उपदेश करपाक घेवन बसले जात. म्हण आज कसं म्हणटात तेन्ना आमी आशिल्ले आसल्यार म्हूण. तेन्ना न्ही, आतां आसूं न्ही, आतां करा न्ही तुमी, तें करना तेन्ना. सो फिलींग येता खंय म्हळ्यार आमी आसतना आसले तेन्ना आसले आमी उपयोग घेता आशिल्ले, तांणी घेतिल्लो ना म्हूण. सो आमगेलें हातूंत गेलें, ब्लेम करचें हातूंत गेलें, आमी उपयोग घेनात. आतां देवान कसो म्हणून केलें. ज्ञानेश्वर ना जाल्यार तुका बाकी वेवस्था देवान केल्या न्ही, त्याच्या युगा प्रमाणे देवान ती वेवस्था आमकां केल्या. हें साधने मार्गान तो आमकां अडचण येता, मस्त येता, प्रापंचीक विचार येता, दोश येता, कर्मदोश, प्रारब्ध येता. तशें ताजे भायर कोण पिशाचे करचे आसा पळय ताड येता. आनी आमकां तें पुरो कळना. माथ्यार उसळ्ळेवचें हांगा बशिल्ले तेन्ना, न्हीद येवची, नाकशें जावचें, उठून वचचें काय कळना तें येता. मदें मदें उठून वचूं तो बशा दिना. आयकल्यार थंय चेंज जाता न्ही. तुमी चेंज जावं ताका नाका जाल्लो उरता, चेंज जाल्यार ताका प्रॉब्लम जाता न्ही. म्हण तें खंय जाता, जडत्व येता, आळस येता, अनेक प्रकार तें पुरो येता. जाल्यार ताका सोल्युशन कशें की म्हळ्यार गुरू. गुरू मुखार हांगेलो खेळ चलना. उदाहरण लास्ट टायम पळयलें, त्या हॉस्पिटल आयले तेन्ना ती एकटेले एक आशिल्ले ते बादा, ते ताका भितर व्हर म्हणे. ती थंयच थंय गेल्यार भितर वचना. आनी हांवें सांगलें ती कसो म्हळ्यार ती कोण ती हांगेली ती डॉक्टर कोण की हांगा आसूं म्हळ्यार तिका हें कसो म्हण तूं वचना. तेन्ना हाजेर वचचें खंयचे सायकीक. आतां सायकीक पुरो कंट्रोल करतलो तो आसा न्ही. म्हण आमी एक लक्षांत दवरता, डॉक्टर वैद्य नारायण हरे म्हणटा जाल्यार पुरो खर्च करता, बट फायनली गूण दिवचे तागेलें मन आयलें मात. हें सामान्य लोकांक अज्ञान. सो खंयचे ती दुश्ट शक्तीचो कसो आसूं तें ताका फेस करता आसले गुरू शक्ती मात्र समर्थ आसता. गुरू मंत्र, गुरू उपदेश, गुरू शक्ती ताजे मुखार हें खंयचें चलना, कोणालें तें चलना. आत्मशक्ती म्हणटात मनशा लागीं अनेक प्रकार शक्ती आसा आमगे लागीं. शारिरीक शक्ती बॉडी, मनाची शक्ती आनी आत्मशक्ती. आ शारिरीक शक्ती कोणाली आसा पळय तो खंय बेगीन कमी पळयलें आसतलें तुमी. शार्प उरना मायंड. ताका मातशें चेंज करता बसयले बसयले कुंभ म्हणटा. आत्मशक्ती आसल्यार
ती कसंगत मिळाली तुमकां ते बुद्धी आणि मना मुखांतर काम करून घेता हे लक्षात दवरलं तुम्ही. आत्मशक्ती केन्ना जागृत जाता तेन्ना ती शक्ती कसं करता तुमकां तुमगेलो आत्म हें बुद्धी आसा पळय आनी मना मुखांतर काम करून घेता म्हळ्यार करेक्ट डायरेक्शन दिता अशें करायचं तसो जागृतान तें पुरा करून घेवका. आनी मनोबल जर आसलें तुमकां लगेच सर्व साध्य आसा. मनोबल जाणं मनुष्य विकतो, फिजिकल बल आसून उपयोग ना. इच्छाशक्ती म्हणटाची इच्छाशक्ती प्रबल आसल्या मनशान कसं जालें प्रत्येक साध्य आसा. सो एकताक जावं कसं म्हळ्यार आतां देव प्राप्त करून घेतला अशें म्हणून तुमगेलें आसल्यार तसं जाचकें ना. तें स्ट्रॉंग आसल्यार तुमगेली इच्छाशक्ती ना. आमी कॅज्युअल आसाची करचें कळ्ळें पसत आशिल्लें तेणें पुरा तेच पुरा मेळना. कॅज्युअल आसल्यार मेळना. तें मनोबल उरता, जिद्द उरता मनशा लागीं. सो ताचे खातीर हें परत साधन सांगिल्लें आसा आमकां. तें मनोबल वाडया, तुमी बुद्धीबल वाडया, आत्मशक्ती वाडया आनी तें ऑन इट्स ओन तें जायना. घरांत कितलें भजन केलें म्हूण गेलें आसूं न्ही तें पुरो अल्टिमेट रिजल्ट म्हळ्यार हांगा येवका. पुरा केलो रिजल्ट कसो घे म्हण आतां तुमकां तें करचें कितें सांगता हांगा एक वाट दाखयल्या देवान आनी त्या वाटेर मुखार वचचें कशें सांगिल्लें आसा पळय तें वयचें तुमगेलें परत तें कर्तव्य. तें परत प्राप्त जाले नंतर मनशाक माया म्हणलें कार्ड येता. कशें कशें मुखार वता पळय तें तुमकां परिक्षा करता. हाजें म्हळ्यार कशें एक वेळ पयशाचें एक वेळ बिजनस शिकायलें भायर सरले कडेन सडन एक बिजनस ताका लॉस जाता म्हणून गेलो नाल्यार बायल की बाय बामण खंय कितें सांगता पूज खंय कितें सांगता तेन्ना हांगेलें काम बंद जावन वता. म्हण तुमी आतां हें करता देव आनी हें तुमी आतां विचार करता देवाले वच म्हूण ताका कसलें जावं हें आमगेलें जायना. ताणें कसं करून घेतला कसं मागीर हें आमकां विचार येता. सो ताचे खातीर हे अध्यात्म मार्गांतू आमी कसं करता म्हळ्यार हे माया म्हणटा पळय ताका धूड येवका. सोडचें अशें अर्थ न्ही तें तुमकां कळटा खंयची माया आडयता म्हणून. आतां कळेच ना तें चड लोकांक कळटलें बट इन ड्यू कोर्स तें तुमकां येता. आनी केन्ना अहंकार जे जाता तुमकां आतां पळय मनशाक कशें जाता मायाची बाद आसा. हांव म्हणलें कशें आय एम द डुवर म्हण आय एम द डुवर मेंटॅलिटी वचकां गेलें. हांव करतलो म्हूण आसा पळय तें वचका. तर हेच्यानी पॉयंट आसना तुमी हांव करता म्हणलें नाकाची. आतां तुमकां शरीर कोण दिलें देवान न्ही आनी बुद्धी कोण दिलें देवान. एक्टीव शरीर उरचें कारण कोण देव तेन्ना तुमी कशें कसं उरलें. आतां उदाहरण जर घेतलें रे तुमकां देवान जीव काडलो तुमगेलें करचें आसा की आनी तशें उरता बॉडी आसा जाता वय तुमगेलें जायना म्हळ्यार करतलो कोण जालो देव प्राण मुखांतर आत्मा मुखांतर तें परत करत दिता. आनी मायनस आत्मा जर जाल्यार हें स्मशान व्हरून घालता. हाका पुरा इम्पॉर्टन्स कसो लायला म्हळ्यार तें बुद्धी तागेलें निमित्त आनी कसो तागेलें निमित्त एक्टिविटी तागेलें निमित्त हें तुमी विसरचें ना. म्हण बुद्धीबल देहबल तुका आमी म्हणटा पळय मनोजम तागेलें सर्व बल दितलो तो देव. सादी मायेन तुमी मोहीत जाले निमित्त एट्रॅक्ट जाले निमित्त तुमकां रियलिटी कसो म्हूण कळना. समटायम्स इनिशियली हें बरें जाता कशें करता तें करता हें करता आनी मसलो म्हणटा कशें करता म्हूण कळना म्हूण कशें करता म्हूण कळचो प्रश्न येना. देव जाले नंतर बाकी खंयचें हें फस्ट टायम घेवचें तें करता कसो प्रश्न येना. तुमकां आतां खंय जाता तागेलें वायट पडनाका ताका बेजार जाता हें आमगेलें विचार तें कशें ना देवाक बेजार जाता तें पळोवंक आमी म्हण देवाक कशें जातलें ताका कसो दिसता आमकां तें लागना. म्हण हांव केन्ना अशें इनिशियली देवान तुवें म्हाका बुद्धी दिला म्हळ्यार ताका कसो जाता म्हाका दिसना तें तागेलें जाण करून घेवका पळय की न्ही. आमकां ताका सोडिल्लें ना बट कशें तागेलें निमित्त मुगेलें ब्लॉक जावलें न्ही हें तुमी लक्षांत दवरचें. तागेलें निमित्त तुमकां ब्लॉक जावचो तुमी मुखार वचचें जाल्यार तो सपोजींग तो सीक आसा सिरियस आसा दॅट इज अ डिफरंट थिंग. हें नॉर्मल कोर्स न्हय. नॉर्मल कोर्सार ताका बेजार जाता म्हणून हांण वचना अशें उरलें हागेलें ज्ञान तागेलें तो कांय सुदारना. थंय म्हळ्यार कितें जाता वीक आसा पळय आनीक वीक पॉयंट जाता तर तुमी स्ट्रॉंग जाल्यार तें ताका तुमकां वडच्याक येता. सादी हें परत तुमी मायांतल्यान भायर येवका. माया म्हण कसो म्हूण करता अहंकार म्हणलें एक आसा पळय ताच्यान तुमी भायर येवका आनी वास्तवीक देव करता अहंकार अहम म्हूण केन्ना थंय येवं न्ही हें लक्षांत दवरा.
त्यानं म्हणटा की ह्या भावनेनं केन्ना तुमी भगवंताला एक रूप जावन काम करताचे, तल्लीन जावन करताची, ते कर्म तुमकां भाग दिना. A very important point. एक रूप जावन तुमी देवाला बट्टो केन्ना कर्म करताचे, ते कर्म तुमकां भाग जाता जायना. एक रूप जालें म्हळ्यार तुमी आई सेन्स वता थंय, हांव म्हणलें येना थंय. हांव म्हणलें येनाशें तेन्ना काम करता. तर मात मस्तळ पळयात, सहज परायण करता वताचे पळय की न्ही, तेन्ना ताका परफेक्टली जाता तें. मस्त प्लॅनिंग करता, अशें कर का तशें कर, मागीर येता तें कडलें. हांव कोण दाखयता, आयलें तशें तें फेल जाता. कसन नाशें तुमी देवा खातीर करात, तें कशेंय केलें तें कितें देवाक एक्सेप्ट जालें आनी तें जाता. आनी आमी आमगेल्यान तो भगवंताक पुरा दूर केलें, नेग्लेक्ट केलें. आनी तो परमात्मा आमगे भितर बसून आमगे देहा मुखांतर कार्यगत जालो म्हणून म्हणटा पळय, देह देवालय आनी भितर आशिल्लो तोच देव. देवालय हांगा आसा, देव भितर आसा, पूण हांगा आसा म्हूण भायर खंय वचचें आवश्यकता ना आमकां, भायर खंय वचका म्हूण ना. आनी हें केन्ना ह्या स्टेजार आमी पावले, एक्चुअली खंय वचनाय ताणें. हें जर घट्टी जर तुमी धरलें, खंयचे घट्टी धरता, देवळ हांगा आसा, हें शरीर. देव खंय आसा, भितरी आसा. आनी खंयच्या देवा सोदतात तुमी, वचची आवश्यकता आसा. कोणें म्हळें थंय गेल्यार थंय आनी कोणें म्हळें थंय इतलो व्रत कर काम लागलो, थंय गेलो. देव भितर बसून आसता, हांव भितर बसून हो म्हाका सोदता आसा म्हणून. सो भितर बशिल्लो देवा तुमी सोदची आवश्यकता ना. तो भितर बसून हें पुरा बुद्धी दिता आसा, खंय वचची आवश्यकता. थंय वचून कसन करचें म्हळ्यार तुमी प्राप्त कसन ना. आतां तुमीच एक अशें एग्जाम्पल घेया, इतलो पुरा भोंवले, खंय मेळना की तुमकां, खंय कसलें मेळना, मेळना न्ही तें. मेळना गजाली की म्हळ्यार मेळचेंच न्ही कसलें ना थंय. अशें घाण घेवन वचत थंय. तुमी एक सिंपल एग्जाम्पल पळया, तुमी खंय तरी वचून कसन तरी विचार हाडला की हाजी विचार तागेले ना न्ही हाडचे, तागेले विचारून हाडचे. नाल्यार कशें जालें, नियमीत तुमी केलें निमित्त देवान म्हळ्यार न्ही हो हांगा उद्दार जायना, गुरूले धाडले म्हूण देव कसन करता म्हळ्यार गुरू मार्ग ताका दाखयता. आमी केन्ना एक अनुभवार सांगचें म्हळ्यार, हांव एक 4-5 वर्स सतत गेलो माळजोळाक. हांव गेलो म्हणटा देवान तें तशें करसून घेतलें, म्हाका मुखार मार्ग ओपन करता न्ही देवान. सो मागीर तशें जालें, आतां गुरू प्राप्त जाली. आनी गुरून म्हळ्यार हें परत करता बशें न्ही, पालकी व्हरता बशें न्ही, काम दुसरें आसा म्हणून म्हणटा पळय, सांज आसतना गोटी खेळ म्हणटा, गोटी खेळटा बशें न्ही ताणें. आतां हें कर तूं, तें कर म्हणटा, तेचो येयल्यार तें कर का. तें गुरू परत कंट्रोल करता गुरून न्ही. ताणें म्हळ्यार तूं हें कर म्हूण घरा बसून सत्संग कर म्हूण. तेन्ना आमी वी आर बिगिनर्स न्ही. कॉलेजान लेक्चर दिवचें वेगळें, हें लेक्चर दिवचें वेगळें जाता. जाल्यार कशें, देवालो संकल्प आसलो तेंच जाता, आमगेलो संकल्प न्ही तो. ते संकल्प तांगेलो आशिल्ले निमित्त तें पुरा साध्य जालें. सो आज हें परत जावचें कारण कशें म्हळ्यार तो संकल्प तागेलो आशिल्लो. देवालो की माणसाचो संकल्प गुरुमुखांत प्रकट जालो, ते गुरुमुखांत शिश्या मुखांतर करून घेतलें, हें पुरें हें करंट पास जाता वता. म्हूण कृष्णान कशें म्हळें की भगवत गितांत तुमी वाचलें आसतलें, तुमगेलें कशें पिल्लन गुरकार म्हळ्यार, हांव कसलें करता ना म्हणटा पिल्लन गुरकार, कसलें उरता, हांव कसलें करता ना म्हूण करतालो तो. आय एम नॉट डुईंग एनीथींग, आय एम नॉट द डुअर. ही मेंटॅलिटी तुमी डेवलप करता. तेन्ना तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार, ह्या भावनेन जर तुमी जाल्यार कार्यगत जाले जाल्यार तेन्ना तूं कर्मांतर अलिप्त उरता म्हण तुमी. आनी ताणें एक बेस्ट एग्जाम्पल दिलें. तें एग्जाम्पल कशें की म्हळ्यार, नाटकांत तुमी पळयलें, कळ्ळें, आतां जालें कशें यक्षगानांत बायल पार्ट कोण घालता, आं, दादलो मनीस पळय की न्ही. नाटकांत कशें घालता, आं, बायल मनीस वय की न्ही. तो केन्ना विचार करता की दादल्या वाटेन लग्न जाता म्हणून. आतां पळय स्त्रीच न्ही तो. नाटका भायल्यान चल वाडलीक जावचें कोणा ताणें
हय की न्ही. तशें तें दादलो मनीस दादलो म्हटलो व्हडलीक जायना ती. तो कशें करून बायलो म्हटलो व्हडलीक जावं नाटकां स्त्री तो बट भायर आयले नंतर ते म्हटलें तुमकां शुरकाक म्हळ्यार आपण करतलो कोणी नाही म्हण हे भावन आमगे लागीं उरका. सो आज आमी पुरो पातळ जाली. भगवंत व्हडलें नाटक म्हणटा नाटक रंग ताणपला केलें. हें अध्यात्माक सार कसं म्हळ्यार देवाल दया कृपा प्राप्त करून घेवका आमी. ते गुरुकृपा म्हणटा न्ही गुरुकृपा योग देवाले कृपा प्राप्त करून घेवका. तेन्ना तुमकां कसलें नाका. हागेल पांय धरता तेगेल पांय धरता पुरा देव वेवस्था करून घेता. ते परलोकाची प्राप्तीक तुम्ही प्रयत्न करा. देवाला दया. तें व्हड रक्षण आमचें तें शिल्ड म्हणटा न्ही तें कोणाक भेद करचें जायना. नो फोर्स कॅन टच यू वन्स यू क्वॉलिफाय वन्स यू गेट इट. देवदयाक तुमी हें करा खंयची आवश्यकता ना आमकां. सो देवा लागीं तुमी प्रयत्नाची कसलें मागनाका देवा लागीं. एका मागा खंय म्हळ्यार तुगेले शिवाय म्हाका कसलें नाका. आतां तो तुमगे लागीं तो केन्ना येता तेन्ना म्हणटा पळय श्री तोची पयशे कमी जायना. बुद्धी पुरा तागे लागीं आसना तो तुमगे लागीं आसना परत ऑटोमॅटीक येता. खाली एक मागले एक येता आमगे लागीं देवूच आयले म्हळ्यार सगळे उठ्ठ पुरा ईश्वर आमगेले येत न्ही. सो तुमी एक एक ऐश्वर मागनाका ती देवा खातीर देव तूं जाय म्हळ्यार जालें. वी आर सेफ. आतां चेडूं कशें पळय आवसुला वताची घटचे जण म्हाका पुरा आवसल परत शी टेक्स कॅर न्ही. सो तुमी देवा लागीं पांय तागेले पांय धरले तागे लागीं गेल्यार ही वील टेक केअर ऑफ एवरीथींग. एवरी नीड आसा न्ही तो देव घेता. म्हण तुमी देवा लागीं मागचें आवश्यकता ना. सो आज आमी जल्मा आयल्याची तें तुमी तुमगेलें हाजे प्रमाण आयलें ना कर्म हाजे प्रमाण आयिल्लें आसता. कर्म धर्म म्हणटा न्ही खंयचे धर्म केल्लो मागशें कर्म केल्लें. सो आज कोण ब्राह्मण म्हूण आयलो कोण बायल मनीस म्हूण आयली कोण दादलो मनीस म्हूण आयलो आनी कोण कोण आयसी. सो धर्म वर्ण आश्रम थोडे पयलें बॅचलर ग्रहस्थ आश्रम कडेन वानप्रस्थ संन्यासी पळय जाता आसता. त्याच्या प्रमाणे आमी कर्म करपा पडटा. बायलान बायलान कर्म करता. आतां पतिव्रता धर्म म्हूण आसा पुत्र धर्म म्हूण आसा गुरू धर्म आसा हें आसा. सो आमी कशें करता म्हळ्यार जल्माक आयले नंतर आश्रमा बरें कर्म करता. ब्राह्मणालें कर्म करता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार ब्राह्मणालें संग्रह बुद्धी उरना खंय उरना सिलेक्शन करचें न्ही. आयज पोती विचार केला पुरो खंय ताणें आतां पोती फाल्यांच्यान विचार कर न्ही. आनी कलियूग आशिल्लें म्हणटा ते विचार कोणा लागीं ना. ताणें फाल्लें म्हणटा तें क्वेश्चन तागेलें येवनी क्वेश्चन मार्क येवनी. सगळें आमी कसो स्विकार केलें तें करता पडटा. नोकरी आमी स्विकार केली नोकर करता घेना ताणें सांगिल्लें बरें आयकुका. तशींच ही आमी आतां आमगेल्या कर्मा प्रमाण हांगा आयिल्ले आसात तें कर्म आमी करपाचें पडटा. आतां कोण कोणालें बामण कोण कोणा बायल. सो वन्स यू अटेन दॅट स्टेटस न्ही तें तुमी सर्वान म्हळ्यार सर्वान तें करता पडटा. आनी जेन्ना ताजेन देव प्रसन्न जाता. एक आतां इन्स्टन्स घेवका लागली असले की देवान म्हाका एक काम दिलें. देव कशें प्रसन्न जाता म्हळ्यार हांव कशें काम करता ताजेन प्रसन्न जाता म्हगेली ड्युटी ती. आतां तुमकां एक शिश्य म्हूण अशें दिलें लेका. आतां तुमी शिश्य म्हूण तुमी कर्तव्य करता हांगा तुमकां मनायन तशें करचें न्ही. म्हण तुमी प्रगती जायना तशें केलें मनायन तशें केल्यार जायना तशें. तुमी कशें करता म्हळ्यार तुमी तुमगेलें धर्म पालन करता गुरून तागेलें धर्म पालन करता. सो प्रत्येकान तशें आतां एकालो कोण बॉस आसा तागेलें धर्म आनी कोण सर्वंट आसा तागेलें धर्म पालन करता. सो प्रत्येकान आतां अर्जुनालो प्रश्न आयलो युध्द करना म्हणालो कर म्हूण कोण सांगता देव. आनी तो अर्जुन सादा मनीस न्ही तो ब्राह्मण न्ही तो क्षत्रीय. क्षत्रीय धर्म कसो म्हळ्यार शस्त्र धरता ताणें आनी तो कृष्णाक सांगता वता हांव धरना म्हणून. आनी ताका तत्वज्ञान सांगता हें पळय लोकांक मारगन म्हाका हें नाका हें नाका म्हूण. तेन्ना ते म्हणटा तूं मारतलो कोणी न्ही म्हूण तूं मारलें तें हांवें ऑलरेडी मारलें ताका. सो तशीं आतां आमी कोण कोण करतलो कोणी ना सांगा.
नाव मात्र आम्ही घेवचें. आनी कृष्ण स्पश्ट म्हणटा की म्हळ्यार बाय चान्स न्ही, युद्धचें धर्मयुद्धचें विंध्याचाचें जाल्यार माथ्या वचनालें. तांकां कसं म्हणटा, ह्या युद्धांत विजय जर पावत जाल्यार तूं श्रेय मेळटा, तुका राज जाता आनी मेल्यार स्वर्ग लोक मेळटा म्हण. हाजो अर्थ म्हळ्यार आमी आमकां कसं कर्तव्य करतना आमी मरता पळय, तें आमकां मेळटा. तें कर्तव्य करतना तो मेला. सो अर्जून मागीर हे उपदेश आयकून ताका करचें पडलें तें वेगळें. बट इनिशियली ही वॉज रिलॅक्टंट. तागेलें धर्म आसलें तें युध्द करचें आशिल्लें. आनी देवान म्हणटा की तुका ऋषी, तागेलो धर्म कसले ज्ञान प्रसाद. आतां गुरू म्हणलें थांब म्हणलें तुमकां ज्ञान प्रसाद तागेलो तो कर. सो आदी हें परत साधन मार्ग आसतना तुमकां फस्ट तुमी कसं करपाक म्हळ्यार हें अनावश्यक सर्कल कमी करचें, अनावश्यक डिजायर्स कमी करचें. आनी ते डिजायर्स मल्टिप्लाय जाता की उणी जाता आसता तुमकां, उणी जाता. आतां पर्टिक्युलर यंग जनरेशन तांकां एकूच न्ही म्हणून कशें आमी करता, पुरा सप्रेस करता न्ही, रिजनेबल आसता तें फुलफील करता. मिनिमम कळ्ळें, मिनिमम आमी सेट करून घेवका तें. आनी ताका तें करता थोडे लोक कशें तुगे नाथन येस न्ही म्हण हय म्हणचें न्ही, आनी आर्ग्युमेंट करचें ना. प्रापंचीक लोकांना तुमकां कन्विन्स करचें ना, वय वय म्हणचें. तागेलें चिंतलो तो वय न्ही, तो सम तागेलें चिंतलें, तागेलो विचार तो सम, आमगेलो विचार टॅली जायना. म्हणून आर्ग्युमेंट कोणाक करचें वचनाका तुमी. यस म्हळ्यार तो मॅटर एंड जाता, फूल स्टॉप घालून सोडटा. यस म्हळ्यार जालें, मुखार तो प्रश्न येना ते. सो हें पुरा संवसारांत आमी कसं साधन केलें पळय, पुरा अनर्थाक कारण जावन बसलां. आमगेलो प्रॉपर्टी, पयसो, भांगर आज भारी सुलभ आसा. एक तोल भांगर म्हळ्यार लक्षाधिपती तो. चेन ताणल्यार पुरो की मान उडयलें जालें. आनी 10 तोल जर आसलेली, 100 ग्राम आसलेली 10 लक्ष जाता. काम कसलें करता म्हळ्यार जें गव्हर्मेंटान पुरो कसं दिल्लें आसता पळय, कोणी काम करना. प्रोडक्टिविटी उणी जाल्यार कसलें काम करता. इलेक्ट्रिसिटी फ्री, बस फ्री, जेवण फ्री, घर फुकट, घराक पयशे बांदता येता, नळ फ्री, आरामसेर भोंवता आसा. म्हण हातूंतलो गंज जाता म्हळ्यार रोग मल्टिप्लाय जाता. हाच्यान प्रॉब्लम पळय घेत म्हळ्यार रोग आसा पळय हें वाडटा. आनी मनीस खंय जाता म्हळ्यार अनप्रोडक्टीव आसा पळय, निरुपयोग जावन बसता मनीस. गव्हर्मेंटालें एक्चुअली तांणी कशें करपाचें म्हळ्यार म्हूण केन्ना म्हणटा पळय, फिशी दिवच नाका, फिशी धरत शिकया म्हूण. आमी कशें करता, आमी कश्टाचाक हेल्प करता, काम करता कसं नडचें, उदक ना, इरिगेशन म्हळ्यार आनी कसं जालें, रोड ना, ट्रान्सपोर्ट तें बरें करता. तें सोडून घेवन घरान पाकीट लावन कोण काम करता सांग. फाल कशें येता म्हळ्यार म्हाका लाय म्हणटा तो. इट विल नॉट बी सरप्रायज. गव्हर्मेंटान लायल्यार बरें. हें आमगेली हाजी अवस्था. सो त्या स्टेजाक आमी येवनी. सो आमी नश्वर अशाश्वत वस्तू म्हळ्यार संबंध, पयसो, आस्ती हें पळय हाजें म्हाका लागचें ना. शाश्वत अशें कशें म्हळ्यार देव ताजें म्हाका लागता. कशें लागता, शाश्वत कसं नासता ताजें म्हाका लागता. अशाश्वत आसा पळय ताजें म्हाका लागनाका. आतां पळय पयशे आसल्यार प्रॉब्लम, पयशे ना जाल्यार तुका प्रॉब्लम. आतां तुमकां कशें दिसता, पयशे आशिल्ले तेन्ना प्रॉब्लम जास्त की नाशिल्ले तेन्ना प्रॉब्लम जास्त? आशिल्ले तेन्ना प्रॉब्लम जास्त की नाशिल्ले तेन्ना? आं, प्रॉब्लम उणें. आं, करेक्ट आसा. आशिल्ले तेन्ना पयशा खातीर तितलो प्रॉब्लम आसता पळय, म्हण ताका म्हणटा की पयशे कमयतना प्रॉब्लम, टेंशन आसचें ना. बरें, कमयले नंतर दवरचें प्रॉब्लम, खंय दवरचें म्हणून खर्च करतना प्रॉब्लम येता. थोडे लोक खर्च करनात, आमी पळयता बसता वाट पळोवन. थोडे लोक कितले खर्च करता तें एक हेडेक. म्हळ्यार पयशांत कितलो प्रॉब्लम आसा, स्टार्टींग प्रॉब्लम, आशिल्ले तेन्ना प्रॉब्लम, स्पेंडींग प्रॉब्लम, आनीक ताजे इफेक्ट म्हळ्यार तें कशें वाडोवचें म्हूण, तें कमी जावचें दिना तो, मल्टिप्लाय कशें करचें. सो पयशे म्हणले नंतर हें पुरो ताजें म्हाका येता. नाजाल्यार कांय ना पळय, प्रॉब्लम ना. सो संवसारीक लोकांक पुरो अटेन्शन खंय डायवर्ट जालें म्हळ्यार पयस म्हणटा न्ही थंय एकच साधन म्हणून बसले थंय.
पयस सर्वस्व नाही, पयस जाय पण ते सर्वस्व नाही आमकां. आनी देवाने पयस जाल्यार देव फसता आमकां. आनी सुदामान केलें तेंच न्ही. आनी कोण गेल्यार सुदामान जाग्यार आसलें की आनी भीक मागता वता आशिल्लो. इतलो आशिल्लो तो हें जालें ना. आनी ते भारी कश्ट. तितू परस सांज चेडवांक घेवन उपास काण घेवन तें पळोवचें कोणाक पळोवचें. फस्ट आमकां उपास आशिल्लो तेन्ना आमी चल म्हणटात. एक शिवरात्री केल्यार तो केन्ना जेवचें म्हणून पळयता. तशेंच सुदामा डेली शिवरात्री न्ही ताका. बेकळपणी पश्चाताप जाला कळ्ळें ना. कृष्णान ताणें भागवत धर्म सोडिल्लो ना ताणें. प्रचार करता आशिल्लो तो. देवान ताका कल्पीत दिलें ताका. ताका नाका आशिल्लें तें जाल्यार ताणें कसले घेतली मेळाली. बाल चेडवां खातीर घेतली, तागेले खातीर घेतली ना. ताका कृष्ण आसल्यार पुरो, कृष्णान नांव आसल्यार पुरो. आमकां रियल एसेट मेळ्ळी, नांव तें देवान ना. तांकां हें पुराय कृष्णान नांव काडटा काडटा उपासाचें कोण मेल ना. ऋषीमुनी पुरा आहार नाच पुरा 100 गटले 1000 गटले वाडलं पण केवळ पान खावन वायू हजेरी उला पिवन पुरा काडलं कसं जालें कांय जालें ना. आतल्या पुरा खावन आमकां हजार रोग. कोलेस्ट्रॉल आसा तुका, शुगर जास्त आसा, BP आसा. तांकां कसलें नाशिल्लें मात. म्हण देहा बद्दल कितले कॅर करता न्ही तुमी, हाका कितलें हें करता तितलें प्रॉब्लम वाडटा आमकां. म्हळ्यार मटेरियल वर्ल्डांत खंय जाता म्हळ्यार तुमी कितलें ताजेर एटेन्शन दिताचे तें प्रॉब्लम जास्त वाडटा. आनी स्पिरिच्युअल वर्ल्डांत खंय जाता म्हळ्यार प्रॉब्लम पुरा उण जाता आनी देवा वयलें आमगेलें हें पुरा वाडटा. प्रपंचांत आदी परो लोकांक आमगेलो कंट्रोल दवरचें भारी कश्ट आसा. सुलभ आसा की कश्ट आसा पुरा कंट्रोल दवरचें. कश्ट आसा. लोकाल सोडा तुमगेलें मन कंट्रोल आसा. खोटें तुमकां सांगता तुमगेलें मन कंट्रोलार दवर जाता की तेंच जायना आनी लोकांले कसो कंट्रोल करता तुमी. म्हळ्यार प्रपंचांत पुरा कंट्रोल दवरचें भारी कश्ट. म्हणून म्हणटा ती मन कंट्रोल इज वेरी इम्पॉर्टंट. पुरा कशें तरी करून कर तुमी जाल्यार मन तुमगेलें कंट्रोलाक येना. तें कशें आसा काय म्हळ्यार तुमी सांगिल्लें तशें मन आयकूंक जाल्यार आमी कशें करता मन सांगिल्लें तशें आमी आयकत आसात हें डिफरन्स. म्हण हांव मस्त वेळेन ट्राय केल्लें आसा तेन्ना हांव कशें केलें म्हळ्यार कीप क्वायट म्हणटा येता विचार येता. आतां तें विचार म्हळ्यार देवाचे विचार बरो करेक्ट आसा आनी आतां मागचे वच्चे प्रश्न येना ते. हें तुमी एक लक्षांत दवरचें. आतां अर्जून कृष्णान ताका युध्द कर म्हणले नंतर भीष्म एदर राबलो पाप कोणें जाल्यार दिसता न्ही. आनी भिष्मान इतलें तांकां चंदार पोचलें गे पाप. बापायकीन जास्त ताणें कॅर घेतलें. एक वटेन तो पूज्य स्थानार आसा गंगापुत्र सादो मनीस न्ही तो. गंगा पुत्र न्ही तो ताका डिफीट करचें साध्य ना तें. डिफीट करचें देवान कर कथा. तसो जाल्यार तुजो भिष्मांगा ऑपोजीट पार्टी आसा कृष्ण म्हणटा युध्द कर म्हणून तेन्ना अर्जून रेडी ना. अद्यावर कोण लाभता कशी आनी सादा अर्जून न्ही नामांकीत न्ही तो धर्माचें आनी एक नांव तो विष्णू सहस्रनाम केलें ताणें न्ही समाधान तो कसलो उपदेश दिला ताणें लास्ट तो हाजेर आसना शयनार आसना तेन्ना तो पुरो उपदेश दिला ताणें कशें धर्म करता द्रौपदी उपदेश दिला हें पुरो दिलें ताणें. अर्जून जायना म्हणटा जाल्यार कशें आशिल्लें तें डिसिजन कोणालें आशिल्लें कृष्णालें आशिल्लें. काल म्हणटात ताका हांव म्हणटा हांव काल म्हणून तो काला मुखांतर ताजे मुखारी आमगेलें कसलें साध्य जायना आमगेलें बल जायना. आज एक्चुअली तशें जर पळयल्यार भिष्माक डिफीट करचें कोणा लागीं साध्य ना जाल्यार देवाल निमित्त तें पुरो जालें. देवाल संकल्प आशिल्लो तो संकल्प कोणालो कृष्णालो तो संकल्प आशिल्लो. तेंच प्रमाणे तुमी पळयलें कर्ण अर्जुनाला जायनाशिल्लें कर्णाक काडच्याक कर्णकुंडल घेवन आयला तो मागच्या आयला तेन्ना
ताका सांगता आसता पळय कपटी म्हूण दिवं नाका म्हूण देच म्हणटा हांव केन्ना कसं म्हळ्यार कोण मागच्या आयले हांव केन्ना ना म्हणना मर पसून ताणें करून ते हें परां काण दिलें सगळें तो कसले एक त्याग पडे आनी तांकां उत्तम लोक प्राप्त जाले सो देवाल कोण आयकता देवाल आज्ञा प्रमाणे देवान मागलें आनी देवा खातीर तशें केल्यार शरीर नाश जालें तिका आत्मनाश जायना तागेलो सो मागीर अर्जुनाक आयकूच पडटा ताच्या प्रमाणे आमकां कसं करता की म्हळ्यार परमात्मालो संकल्प कशें आसा पळय तो पूर्ण करचें करता सो हरीच संकल्प गुरु संकल्पा मुखारी नर संकल्प चलना सो आज आमी हें परां लायना येवचें देवालो संकल्प तो म्हगेलो संकल्पान मानता येयलो नाशिल्लो देवालो मन कसलें आसा तें आमी करता आमकां ते देवान एक योग दिलो तो परां करच्याक पयशे दिल्यार मेळचे ना कोटी गटले पयशे आसले परत मेळना आतां आमकां कसं कितें शांत दिसता परत सेव करचो परां योग मेळना तो कितें परत लोक आसता परत लोक बुद्धी येता पळय खाली माणसान आमकां तशें केलें अशें केलें म्हण कसं जायना कसं तरी करता न्ही देवाले खातीर म्हण आयज कसं जायत परत लोक आमी कसं करता म्हण आमी करचें देवान बुद्धी दिल्या म्हणजे आतां देवी बुद्धी रुपेण शक्ती रुपेण परत काम करता आतां शक्ती दिल्या आमकां घरा गेल्यार वचून दिता आमी हांगा 24 तास काम केलें कसं जायना थंय गेल्यार 2 तास जायना पळय आनी तांकां गेल्यार तशें नित्य पळयता आमी तें हांगा तें कसं न्हीद गीत कशें तुमी पळय प्रत्येकाला अनुभव आसा ताका तागे शरिराचें की दुखता हें दुखता व्याधी कसं तो पळयना आनी त्या देवान ती जबाबदारी तागेली ती तागेलें काम देव केलें जाण दिवं काम वीक करून घेवन ताणें आमगेलें कशें काम करून घेतलें ते शरीर एनर्जी ताण दिवप एनर्जी केन्ना बुद्धी ताण दिवका देवा बरें बुद्धी दिली म्हण जालें ना एनर्जी दिवका एनर्जी दिली म्हण पयशे दिवका ताणें काम तागेलें पळय की म्हणून देव पुरा तागेलें काम वेवस्थीत करून घेता पयलीं आमी जायना म्हणलें केलें आशिल्लें जाता म्हूण करता तें देवाचें सो हें पळय आमी करचें देवा खातीर अशें आमकां भावना येवका म्हणून आमी केन्ना केन्ना म्हणटा पळय करोमि यद् सकलं परस्मै नारायण हें परत नारायणा खातीर करता आमी आनी नारायणा खातीर आमी केन्ना करता तो परत करून घेता ते कसं कसं जावपाचो पूण आमकां दिता मायंड जर विकता स्ट्रॉंग करता आमकां नाजाल्यार आमकां कसं जाता डॉक्टरान म्हळें तूं चमकूचें ना हें करचें ना तें करचें ना जाल्यार आनी तूं आमी मुगेर येवं नाका अशें बरें म्हण कांय जालें 30 वर्स दोन आयकलें हेंची तशें करचें ना अशें कर आतां एक्चुअली स्पिरीट पळय पयलीं तें जास्त आसा थोडें फिजिकल तें येता म्हळ्यार एज फॅक्टर एक आसा तें आमी परत एक्सेप्ट करता बट एट दीस एज हें एनर्जी देवान दिल्या पळय तें ग्रेट तें तशें दिलें म्हण आमगेलें परत देवालें काम जाता नाजाल्यार आमगेलें हें परत जायनाशिल्लें सो हाजी विहित कर्म म्हणटात आमी तें करता नाजाल्यार वी आर आन्सरेबल टू गॉड विहित म्हळ्यार बाउंडन ड्युटी आमकां एक ड्युटी दिल्या न्ही आतां उदाहरण म्हळ्यार हेंच घे आमी हेंच कॉन्टेस्ट घेतली तुमी आतां शिश्य तुमकां बाउंडन ड्युटी कशें आमी सांगिल्लें आयकूच तांकां क्वेश्चन मार्क घालचे ना तुमी संशय येवचे ना चिकित्सीक बुद्दीन ते उलोवचें ना इन्सल्टींग टोन ते यूज करचे ना गुरूक तागेलो धर्म आसा कसो की म्हळ्यार ताणें प्रॉपर हें करता मार्गदर्शन दिवका तांकां हें करता तांगेलें वेलफेअर म्हणटा न्ही सर्वां खातीर करता नाजाल्यार तें विहित कर्म तो फेल जाता सो प्रत्येकाक कर्म आसा बायलेक कर्म आसा भावाक कर्म आसा बामणाक कर्म आसा गुरूक आसा शिश्य आसा भटाक कर्म आसा प्रत्येकान तागेलें कसं काय म्हळ्यार ताका खंयचे जल्म आयला पळय तें कर्म करून ताणें देवाक प्लीज करता सो हाजी हें पुरा तात्पर्य कसं की म्हळ्यार तुमगेले भितर तो शरिरांत खंयचे देव वास करता आसता पळय त्या पॉल्युटेड एनवायरमेंटाक तुमी एक्सपोज करनाका खंय एक्सपोज कर न्ही पॉल्युटेड तुमी ताका अलिप्त दवरता हें भक्तान लक्षांत म्हण आमकां तें खंयच्या सर्कल हांगा थंय वचचें जायना लोक कसलें म्हण कळ्ळें तो खंयच्याक येना आमी तागे लागीं वचनाचें म्हूण तुका यो म्हळें कोणें तूं येवन कसलें आसा कशें आमी आमगेलें खातीर करता आसता म्हण हें तुमी ताका हाका पळोवन तें तांचें रमचें ना तें अनफॉर्च्युनेट म्हळ्यार तुमकां खंयचें करता म्हण आमकां कळना खंयच्याक वेटेज दिवका म्हूण
एक वाट्यान ते खंयचे श्रेयस्कर मार्ग म्हणून आमकां आनी करता. You have to take a decision, you have to resolve कळ्ळें, which is the better course of action. आणि संसार सिंकिंग बोट म्हणून फरक होत आसा. हे प्रपंच कसं म्हणल्यार मोस्ट अनसेफ प्लेस. आता तुम्ही एक ह्या स्टेजार एक तुमकां एक एनालिसीस करा. तुम्ही जास्त सेक्यूर खंय आसात, देवा लागीं की संवसारांत? आणि आन्सर तुमकां लागीं आसलें. आनी हाजे किंता सेक्यूर प्लेस खंय ना. कोणाला नाव श्रेष्ठ देवाल की आमगेले कोणाले बायल बामण चेडूबाने देवालें पुरा लोक कृष्णाला नाव घेतात. सांज चेडू बायल दोन गोपिका असते पुरा कृष्णाले ऋषिमुनी पुरा दोन घेवन योगी त्यागी पुरा कोणाच जाले पुरा लोकांनी घेवचे कोणाला कृष्णाला आनी कोणाला घेतले पळय. आतां तुमगेलें नांव कोण घेता? कोण घेता? कोणी गेला तिका म्हणटा कसं मेळना तें नांव. तात्पर्य इतलेंच परमात्मालें आसा पळय तें आमी नामांत आशिल्लें पावर आसलें तें तागेलें एक विचित्र ताणें म्हणटा तशें म्हणलें देवान म्हगेली पुरा शक्ती हांव तांकां दवरल्या. खंयच्यान दवरलें? म्हगेल्या नांवांत हांव पुरा शक्ती दवरल्या. दादाजी खंय म्हळ्यार कलियुगाचें एट्रॅक्शन जायना. इनिशियली हांवें म्हणलें ज्ञानेश्वर, नामदेव, तुकाराम तेन्ना इवन व्यासमुनीन कोण ना खेपाक आयकतले. लास्ट जालें म्हळें हांव पुरा हात हें कोन्न आयकता कोणें आयकना म्हगेलें म्हण कोणाय जाय जालें धरून जाय हें केन्ना 5000 वर्सां पयले स्टोरी. आज इतले लोक म्हण बसले तेन्ना आटलो म्हळ्यार हें न्ही अतिशयोक्ती न्ही आयकनाची. हे प्रपंचान तितलें एट्रॅक्शन आसा तांचो मनुश्य मरता तांचो सत्यानाश जाता. सो एक सान दृश्टांत जर घेवचें आसल्यार बुद्ध आसा पळय गौतम बुद्ध अकस्मात ताकूच आसता तुमकां वैराग्य आयलें तें पळयलें न्ही ताणें. ताजे नंतर तांचो हें जालो अध्यात्मांत आयलो आनी ताणें पुरो संचार करता उरलो. तेंचें पुरा प्रवचन दिवचें ताणें आध्यात्मीक प्रवचन दिवचें. आनी सत्संगांत तो नवीन कोण येता म्हळ्यार की तो फेमस आसता 1000 गट लोक येतात. तांकां तुमी एक लक्षांत दवरता 90% मनोरंजन एक घेवचें. ताका हास्य तें आसा पळय पुरो लोक मेळटाची चड करून कितें दिसता भितर कशें वतना पुरो येवचें एंटरटेनमेंटाक. आनी आमकां गूत आसा गुरूक गूत आसा कोण तो प्रवचन करता ताका गूत आसा कितले लोक कशें प्राप्त करून ताका गूत जाल्यार कितें करता पळय दोन जाल्यार दोन. आतां कशें 2 सोद घाल्यार 1000 लोक जाय ताका 2 2 सोदचे 1000 2 सोदता. तशें आमकां आतां कशें इतल्यान तूं फिल्टर जावन उरलें इतलें उरताचें. सो मागीर ताका आपयताचे लोक प्रवचन करच्याक. तागेलें प्रवचन म्हळ्यार मस्त लोक येता तशें इफेक्टीव आशिल्लो तो. एक कडेन गेलो तेन्ना ताका आग्रह करता हांगा ह्या गांवांत प्रवचन करता जायच म्हणालो. फुल्ल लोक आयले बसपाक जागा ना. बुद्धालें प्रवचन न्ही. हो आयलो वापस गेलो. तें कोण ऑर्गनायजेशन केलें पळय ताका बरें जालें कळ्ळें. आनी वचून आपयता तो म्हळ्यार प्रवचन इफेक्ट आसा न्ही तुमी प्रवचन करता आयलो. सेकंड डे कशें मारी पयले आयले तितले लोक ना अर्द लोक गेले. येतले उणी गेले 50% बुद्ध आयलो आनी वापस गेलो. कशें म्हणून कांय कळना लोकांक. तो म्हणटा कशें जालें तुमी येवका म्हूण. आमगेलो एक खट आनी येवका म्हूण. सो थर्ड डे आनी आपयलो. तांकां वचून मागीर 100 लोक उरले. आयलो आनी गेलो प्रवचन केलें. मागीर आनी आपयलें कशें जालें म्हूण कळना न्ही. 50 लोक प्रवचनाक उरले. वापस गेलो आनी प्रवचन आपयलें. पुरा लोकांक कळ्ळें कसं ना घेवचें वचचें काय म्हूण. 10 लोक आयले आनी ताणें प्रवचन घेतलें त्या दिवस. आज आमगेले हांगा 10 की 12 आसा. आतां तुमी पळया
मागचं पयलीं आमी पळयलें कळ्ळें खंय म्हण पयलो 100 घेतलो बसता आशिल्लो मागीर वयले कितले इतले सो मागीर बुद्धान प्रवचन स्टार्ट केलें आनी ते 10 लोक आसा पळय त्या जाग्यार लोटू उरले मागीर धर्म प्रचाराक पूण येयले वर्शी कितें म्हळ्यार तितलींच म्हळ्यार हो मार्ग अशें आसा म्हळ्यार परत लोकांक सांगेल मार्ग न्ही आनी गौतम बुद्धाकूच आशिल्लें की 1000 लोक पळय एंटरटेनमेंटाक येता टायम पास करच्याक म्हण ताणें तें प्रवचन घेतिल्लें ना म्हळ्यार प्रवचन घेतिल्ले नंतर तें वर्ड ताका उपयोग जावं काय न्ही उगीच प्रवचन घेवन तें वाणीचो दुरुपयोग जावं न्ही सो म्हाका सांगतो तें पयलीं आमी सांगीत आसा संन्यास धर्म ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ परत सांगीत आसा गृहस्थ आश्रम आनी तांकां म्हणलें आसा ऑफ दी 4 आश्रम गृहस्थ आश्रम बेस्ट आश्रम म्हणून कित्याक तें पुरो करचें आमकां पुरा ऋण पेड करच्याक गृहस्थ आश्रम प्रसाद आमकां आवस बापूसल ऋण देवता ऋण समाज ऋण भायले समेत पुरो आमी करेत म्हण ताका म्हणटा की लग्न जाले नंतर बायलेक तितलेंय आसा म्हण तुमी जाल्यार पळयलें दान करतना बायल उदक सोडता म्हळ्यार तुगेलें कन्सेंट जावका म्हणटा वाडीक जाले नंतर एकान डिसिशन घेवच जॉयंटली डिसिशन घेवका परत लोकांक मेळून घेवका आतां कितले लोक घरांत घेता म्हाका गोत ना नाजाल्यार जॉयंटली डिसिशन घेया युनिलॅटरल डिसिशन इम्पोज करनाका तिका एक पार्ट आसा कित्याक तुमी तें 7 स्टेप 7 पदी म्हणटा आमी सांगिल्लें आसा खंयचे जाल्यार आमी समालोचन करता वट्ट मेळून डिसिशन घेता म्हण तें तेगेलें कन्सेंट तुमी दान दिवचें जायना आतां उदक सोड म्हळ्यार तें फ्री कन्सेंट तेगेलें आसा म्हणून हें इंडिकेशन उद्धव कृष्णाला विचारतो असो भगवत प्राप्ती कर खंयचे धर्म आचरण करता तूं मेळका वेदांत करून म्हळ्यार तत्वज्ञान श्रवण करून ज्ञान प्राप्त करून इंद्रिय कंट्रोल सेन्स ऑर्गन्स कंट्रोल करून संशय पुरा काण घेवन तो म्हणटा खंयचे ज्ञान आसा संशय उरणे जाले लागे ताका इंद्रिय कंट्रोल उरता लिमिटेड हें उरता ताका तो म्हणटा हें प्रकृती निमित्त आशिल्लें प्रपंच पुरा खरी आधीन आसूं कोणाला आधीन आसा पुरो तागेले आधीन आसाची ताणें कसं सांगलें आमी आयकूंक आमकां म्हळ्यार तशें करचें न्ही आमकां हांगा बस म्हळ्यार बस आमकां हें कर म्हळें म्हाका तें कर म्हगेलें काम कित्याक गुरुजीन म्हणलें तुमकां तूं आतां हें करचें म्हूण हांगा बस कर आमी तें करचें तें कशें करता म्हळ्यार तांकां प्रसन्न जावं तशें करता जाल्यार काटा जाल्यार करचें न्ही स्टार्टींग म्हाका प्रॉब्लम आशिल्लें 1000 प्रॉब्लम आयले जाल्यार एक दीस हांव केलो मागीर प्रयत्न करता गेलो म्हण आतां देवान खंयच्या स्टेजान पावयलो एनीवे तें पुरा अशें तुमगेलें मना उरता हें प्रपंच पुरा कोणा लागीं आसा परमात्मा लागीं आय एम नॉट द डुवर हें सतत तुमी ऑलवेज कीप इन मायंड आय एम नॉट इंडिपेंडंट आय एम डिपेंडंट इंडिपेंडंट कोण म्हळ्यार परमात्मा सो आय एम इंडिपेंडंट आय एम नॉट इंडिपेंडंट हरी इज इंडिपेंडंट आय एम डिपेंडंट ही इज द डुवर आय एम नॉट द डुवर तो उद्धवाक म्हणटा आसा असल मेंटॅलिटी तूं दवरून घे आनी फायनली वॉट एवर यू डू सरेंडर म्हळ्यार समर्पण भाव देवाक म्हणटा कार्यान वाचन म्हणटा रिपिटेडली म्हणटा समर्पण आमी पुरा समर्पण देवाक करता म्हणून सो तुमगेली बुद्धी शरीर पैसो धन संपत्ती पुराक परमात्माक अर्पण करता अर्पण बुद्धी ताका नाका एक्चुअली वॉट इट शोस इज युअर लिबरल एटिट्यूड देवाक हें परत नाका ताणें दिलें न्ही बट इवन देन कसं समर्पण त्या तात्पर्य कशें म्हळ्यार दीस इज नॉट माय आनी देवान दिल्लें हांव करेक्ट यूज करता हांव एकल्यान खावचें न्ही तें 4 लोकांक मेळटा आतां उदाहरण आमगेलो वेहिकल आशिल्लो तेन्ना तुमकां म्हळ्यार 20 लोकां व्हरता आशिल्ले आमी कॅपेसिटी 8 ताची 20 लोकांक कशें म्हळ्यार कोणा सोडून वचचें नाशिल्लें आमी कोणा सोडून वचचें ना आमी दॅट वॉज अवर प्रिंसिपल सोडून वचची जी व्हरचें मनशां सुलभ पळय की न्ही सोडूच भारी इजी ताका एकोमोडेट करचें लायफान कशें म्हळ्यार आमकां कशें एडजस्ट जावन तें इम्पॉर्टंट हाव यू गेट एडजस्टेड युवर सेल्फ दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पण रिलेशन इज व्हेरी सिंपल हो नाका तो नाका पण हें म्हणचें आमी कशें म्हळ्यार तूं जाय हो जाय म्हणून सो देवाल साम्राज्य कशें म्हळ्यार देव कॅन पर्सन जाता म्हळ्यार पुरो लोकांक घेतलें मात्र नाजाल्यार ही इज फ्रॉम अवर कम्युनिटी ही इज फ्रॉम माय प्लेस
ही इज ऑफ अवर क्लास म्हणजे रिच क्लास हें परत फिलींग घेवन सो कृष्ण उद्धवाक म्हणटा आसा हें पुरा देवाक अर्पण कर म्हण, म्हाका अर्पण कर म्हण, बट आय एम नॉट इंट्रस्टेड, बट यू दी म्हण म्हाका. सो पुरा सगळेंच म्हणटा हें करून घेवका. आनी ज्ञानीक इश्ट आशिल्लो कोण म्हणल्यार परमात्मा मात्र. सो फायनली वॉट रिमेन्स इज नॉलेज. म्हण नॉलेज इज पॉवर म्हणटात, नॉलेज इज वेल्थ म्हण. सो ज्ञानी मुखार तो तीर्थयात्रेंत पुलास पडटा कसं जावका म्हूण ना. हांगा आशिल्लें तेन्ना खंय सोदता वचचें भितर आसलें म्हूण तें आमकां ते स्टेजार गुरुजीन कसं म्हणलें तुम भोंवच पडला अड्डाडोदेला बंद ಮಾಡ್ರಿ म्हूण ಎಲ್ಲ ಹೋಗೋದು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ ವೇರ್ ಯು ಆರ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಸರ್ಚ್ ಫಾರ್ ದ ಗಾಡ್ ಟಿಲ್ ದೆನ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಟಿಲ್ ಯು गेट दिस कल्पनाच नाही तुमचे अनुभव येऊ पासून ऑर टिल इट इज ऑथेंटिकेटेड गुरुन सांग पासून दिस एक्सरसाइज कंटिन्यू. तीर्थयात्रा क्षेत्रदर्शन हें पुरा केन्ना तुमगेलो आशिल्लो तो देव प्रकट जावं पासून दिस कंटिन्यू दॅर आफ्टर यू हॅव टू पुट ए फूल स्टॉप फॉर इट. म्हणटा हांव केन्ना तुमकां कशें म्हणटा म्हळ्यार तुमी आतां फस्ट कसं करा म्हळ्यार हांगा थंय भोंवचें बंद करा. So what I told is, no place is pure today. Wherever you go, money-minded, first-class business, nobody is interested in God. Nobody is working for the God. You are simply wasting your energy. ते वचन कसं करचें म्हळ्यार तुमी प्राप्त करचें कसं ना. So wherever you go, you should get some benefit, but you are not getting. म्हणून आमी कसं करता म्हळ्यार त्या गुरुजी परगत आशिल्लें तूं थंय हाडचें किंता तूं कसं प्राप्त करचें किंता दोश पुरो बांदून घेवन येता म्हूण. आनी तें बांदलें गुरू बांदलें तें आनी गुरू वॉन्ट्स दॅट यू शूड नॉट बी एफेक्टेड बाय दॅट. सो तुमी आतां फस्ट कसं करता म्हळ्यार आतां वैष्णवी शक्ती नारायणी आमी म्हणटा श्रीहरी इज द टॉप मोस्ट. वैष्णवांत अदरवायज ऑल्सो इट इज एक्सेप्टेड श्री कृष्ण इज सुप्रीम गॉड. आनी ही शक्ती आसा वैष्णवी शक्ती न्ही तेन्ना अशें तेन्ना आनी तुमकां आनी खंयच्या देवा सोदता आसता तुमी. वीच गॉड यू आर सर्चींग, वीच गॉडेस यू आर सर्चींग, दॅट इज नो नीड. सो आतां फूल स्टॉप कोण घालता तुमीच घालून घेवका. हें इतलें बरें मेळना तांणी वचता म्हळ्यार इट इज अ रँक फुलिशनेस म्हणटा न्ही तें डोंट एक्झिबीट इट. आनी तो म्हणटा तूं ताजें कसं करता म्हळ्यार म्हगेलें भजन कर तूं यज्ञा मुखांतर म्हगेली पूजा कर तेच प्रमाणे फायनली हांव तुका प्राप्त जाता. फायनली आय वील यील्ड टू यू. हांव तुका प्राप्त जाता. आनी अभिमान आशिल्लें संवसार ते वता तुगेल्या माथ्यांतल्यान. संवसार म्हणल्यार अभिमान खंय तेजें फॉल्स कळ्ळें पोसेशन ते माथ्यांतल्यान तुगेलें वता. सर्वम वासुदेव म्हण येता पळय ती म्हणटा भावना येता तुका परत कसं पळयता बरं वासुदेवाने श्री कृष्ण परमात्माने असं एक फिलिंग येता. मागीर उद्धव कृष्णाला प्रश्न करता देवा भक्ती योग ताजे बद्दल कसं तरी सांग का म्हूण. कर्मयोग आसा ज्ञान योग आसा भक्ती योग. तेन्ना कृष्ण परमात्मा ताका उत्तर दिता 24 प्रिंसिपल्स आसात 24 पासून ताका पुरा नियामक कोण म्हळ्यार ईश्वर देव. ऑल दीस प्रिंसिपल्स आर फाउंडेड बाय हूम ईश्वर. ते पुरा प्रिंसिपल्स ताणें प्रोफर्ट केले. हेंच ज्ञान आनी कांय ना. सर्वम वासुदेव हिचे कडलें हेंच ज्ञान आनी कांय ना. आनी तो म्हणटा ज्ञान तुका पक्का जावं जाल्यार गुरू मुखांतर उपदेश घे तुमी. फायनल तुका गुरू आयलोच नाही तुमी जाय की ना तो कसं म्हणटा गुरू उपदेश घेवन तुवें यू शूड कम टू द कन्क्लुजन. गुरू उपदेश घेवन तुका खंय कर म्हळ्यार तेन्ना तुका कळटा हरी स्वतंत्र म्हणून घेवन त्या पर्यंत तूं हांव करतलो म्हणून तुगेलें फिलींग आसा म्हूण. आनी तो म्हणटा हे विशयान तूं हरी हय म्हणून जाल्यार तो चार दिता. श्रुती आमकां शास्त्र म्हणटा न्ही हरी आसा म्हूण यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. मागीर तो म्हणटा प्रत्यक्ष देवा प्रत्यक्ष आमी पळयलें आनी हांव म्हणटा प्रश्न येना. मागीर तुमकां आगम भेद तर्कान कळ्ळें अशें केलें इट मस्ट बी म्हणटा आमी इट शूड बी म्हूण. आनी मागीर म्हणटा की अनुमान. अनुमान म्हणटा एक एग्जाम्पल दृश्टांत वेन देर इज अ स्मोक न्ही देर मस्ट बी फायर.
सो त्यांना हेच म्हणायचं देवाला म्हणून अर्थ होतो. जसे अजंत परमात्म्याला अस्तित्व कळत मग एक म्हणा अनुमान, सेकंड यू हॅव टू भेद करून नंतर पळत प्रत्यक्ष पळेल असा, आणि श्रुती डिक्लेअर करता हरी इज फायनल म्हणून. सो यू हॅव टू एक्सेप्ट दिस. सो जीव स्वतंत्र नाही. आणि एक कृष्ण परमात्मा म्हणता साहेब, तुम्ही खंयच्या लोका वचा सुख अस्थिरते म्हणून एक्सेप्ट माय दो. मेगे लोकांक कशें सूख मेळटा पळय वैकुंठांत तें परमनंट सूख, आनी खंयच्या लोका वचा तुमी तें सूख शाश्वत न्हय, तें पळय अस्थिर सूख म्हणून कृष्णान आमकां उपदेश दिला. हें पळय आमी पालन करता. एक म्हणल्यार मेगेलो श्रद्धा दवरा. श्रद्धा श्रद्धा म्हळ्यार डीप फेथ, फर्म फेथ. सेकंड तो म्हणटा मागीर महिमा तुमी सांगता भोवा म्हणून. आनी भागवत तेंच न्ही हांगा सगळ्यां महिमा आमी सांगता आसाची वेर एवर यू गेट ए चान्स न्ही. मागीर महिमा तुमी स्तुती करता वचा. थर्ड मागीर भक्ताल पूजा करा म्हणटा. बिकॉज तो म्हणटा आय एम नॉट इंडिपेंडंट, हांव भक्ताल भक्त म्हूण, आय एम पराधीन. भक्ताल अधीन आसा, आय एम इंडिपेंडंट. माय डिवोटी कॅन अरेस्ट मी. तो तशें भक्ताले तुम्ही पूजा करा, मागीर करणार तर भक्ताल करा, गुरुल पूजा करा. चवथा तो कसं म्हणटा म्हळ्यार मागीर हेंची उद्देशून याग होम हें पुरा करा म्हण, योग याग पुरा करा म्हाका उद्देशून. फिफ्थ तुमी कसं करा, लेट युअर मायंड बी कॉन्सन्ट्रेटेड ऑन मी. Do whatever you like, but your mind should be settled on me. The best example कसं की म्हणाली त्या बोटीर वच पळयलें, तुमकां सांगलें मातसो दृश्टांत घेतला आमी. दृश्टांत पळयलें न्ही, त्या वता उरताची तांकां लक्ष खंय आसता, नॉर्थ पोल. समाज केन्ना म्हणून नॉर्थ पोल तांकां लक्ष आसता. बाग पळयता हे पळयता ते बरें लक्ष ते खंय चुकचें म्हण. तशें आमी संवसारांत तो पुरा करचें जाल्यार लक्ष खंय उरता, देवा आनी तें नॉर्थ पोलार. आनीक एग्जांपल चेडूं मस्तोड घेतला आमी पुरा खेळत बरोबर हांव आई म्हणचे धांवन येता. लक्ष खंय आसता गेल्यार हांव सुबेर आसता. पुरा पळयता तुमी वय कितें तुमी खंयचें हाडलें की त्या चेडणान जाल्यार आवसो काण डिलीट करचें आसची पडटा. जाल्यार तुमकां देवाला डिलीट करप सुलभ जालें. तुमी चेडवाला करचें ना. तसोच बुद्ध आमकां येवका आमकां मांडन तुलें न्हय, आवसो कशें काडचें ना पळय तशें देव इनसेपरेबल म्हण तुमकां करता. तुमी कसलें करा, डोंट फॉरगेट इट. सो पुरा करता आसतना काम करताना आनीक कसं की म्हळ्यार निंदनीय विशयान तुमकां घाल नाकात म्हळ्यार फालतू टॉक्स, फालतू हें आसा पळय डिस्कशन, डोंट गेट इनवॉल्व. निंदनीय विशय आसा न्ही ताजें मातशें म्हणटा ताजे दुख्ख आनी अधर्म प्रवृत्ती वाडटा म्हणून. आनी मागीर म्हणटा तो तुमकां आस्ती कशें म्हळ्यार धर्म, ज्ञान आनी वैराग्य हाजेर फोकस करा. तुमी धर्म, वैराग्य आनी ज्ञान. तें ज्ञान गुरुला मेळटा आसता तुमकां. तेंचे धर्म आनी गुरू सांगता आसता वॉट इज रायट एंड रॉंग. आनी वैराग्य सत्संगांत प्राप्त जावपा. तें वैराग्य म्हळ्यार डिस्पॅशन म्हळ्यार आसक्त पुरो उणी जावचें, सोडचें म्हूण न्हय. वैराग्य म्हळ्यार खंय म्हळ्यार डिसइंट्रस्टेडनेस. मागीर उद्धव म्हणटा आसा हे देवा यम नियम खंयचे विधी शम दम तपर कसं योगाचो तो प्रश्न विचारता. तेन्ना तो म्हणटा अहिंसा सत्य तें प्रॅक्टीस करा. अहिंसा आनी सत्य. डोंट हर्ट एनीबडी. इवन मन दुखोवचें आसा पळय दॅट इज हिंसा. मागीर इंद्रिय निग्रह, परमात्मा वयर आसक्ती. आसक्ती एखाद्या रूपात म्हळ्यार परमात्मा वयर आसक्ती. दुःख सहन करचें. आतां आमकां सुमार लोकांक दुःख लाग घेता ना.
येताच का कोणाला ना न्ही दुःख म्हळ्यार कसं म्हणून विचारता वी हॅव कम टू दॅट स्टेज. दुःख म्हळ्यार कसं ना ताका परत सुखच दिसता. सो तुमकां अल्टिमेट टेस्ट केन्ना म्हळ्यार दुःख आसलें की सुख म्हणटा आराम आसा म्हणटा भायल्यान न्ही इंटरनल सुद्दां ताण म्हणटा. तेच प्रमाणे तो म्हणटा रियल सूख म्हळ्यार मुक्ती सुखाचें सूख म्हण. रियल सूख खंयचें मुक्ती सूख म्हळ्यार आय एम लिबरेटेड म्हणून घेवका हांव भायर आयलो आनी तसं फिलींग घेवका तें केन्ना तुमकां वेन यू गिव अप एवरीथींग मुक्ती सूख. आनी विशय अभिलाश आसा तें दुःख. डोंट बी आफ्टर सेन्शुअल प्लेजर्स म्हणटा न्ही दॅट इट सेल्फ इज ए दुःख. आनी तो म्हणटा हें सोडून घेवन काल हरण कळ करता तो मूर्ख म्हूण घेवन डोंट वेस्ट युवर टायम म्हणून. देहच आपण म्हणून भावन दवर नाकाची. आय एम द बॉडी आसा पळय ते फिलींग दवर नाकाची. वेद सन्मार्ग म्हणून तुमच्या नंतर वेद सन्मार्ग. वेद दारी दीत म्हणटा न्ही. वेद तुमकां ते गायडींग प्रिंसिपल. वेद अज्ञान अभिवृद्धी हें नरक. अज्ञान कशें वाडटा तें नरक तुमकां. ज्ञान कशें वाडटा तें स्वर्ग. सो अज्ञान इज कर्स म्हणटाची ज्ञान इज ब्लेसिंग. सो आमी कशें म्हणटा एनलायटनमेंट म्हणटाची ताजे मार्क्स वता तुमी सत्वगुण अभिवृद्धी करात. डिवायन क्वॉलिटीज म्हणटात आमी सत्वगुण अभिवृद्धी डिवायन क्वॉलिटीज. आनीक तुमकां फिलींग कसं उरता म्हळ्यार गुरूच कृष्ण परमात्मा हांवूच तो अशें म्हण तें भावना उरता तुमकां. तोच हांव म्हण तुमगेलो उरता आशिल्ल्यान तृप्त पडा तुमी. खंयचे कंडिशन तुमी आसपा कसं मेळ्ळें डोंट कंपेर टू हिम. खंयचे कंडिशन कसलें आसा बी सॅटिस्फायड बी हॅपी वीथ दॅट इन द एक्जिस्टींग कंडिशन. आनी विशय वाट म्हण करून गोत आसा तुमकां ताजे मार्क्स पडनाका तुमी. डोंट बी आफ्टर द सेन्शुअल प्लेजर्स. तें मन तुमी कंट्रोल करा. सो आतां कृष्ण म्हणटा आसा आय हॅव आन्सर्ड ऑल युवर क्वेश्चन्स. जाता की मायंड आसपा सादारण क्लियर जायना. कितलीं वर्सांचें हें न्ही तें घट्टून आसा पळय 1000 वतना ते 1 डोस 2 दीस जायना म्हण आमचे डॉक्टर दिता स्ट्रॉंग एंटीबायोटीक दिसता. समटायम्स ही रिपीट्स सेकंड कोर्स. समटायम्स 3 कोर्स करता तो 1 वतना तें. एकूण नॉर्मली 4 दिवसान 5 दिवसान देंवता एंटीबायोटीक 7 days समटायम्स 30 दीस दिता तो. कित्याक म्हण ताका तितलें केल्लें आसता करून तें तशें आमकां 60,000 गुण जावका.